वीस जालें, आतां रातीचीं 1:20 जालें आनी हांव मडगांव पुलीस स्टेशना भायर आहाय. एक हांव मॅसेज चोयली की आमगेलो न्यायालयाचो इश्ट आमगेलो बाब रिहान तेका डिटेन केलो आनी अरेस्ट केलो म्हूण. आनी आमी हिंगा येयले आनी खबर काडली चोयली जाल्यार तेशें कांय जावंकूच ना. तो पर्सनली आपल्याक एक असो पर्सनल मॅटराक लागून पीआयआ तिका मेळपाक येयल्लो आनी तो पीआयआ मेळपाक येयल म्हूण म्हाका स्वता पॉलिटिकल पार्टीज कळ्ळें आनी ते हिंग येवन तो विडियो काडला कित काडटो लोकांक चोयला. सो आज हें कळोन येता की सगलो हो हेळ म्हणटा तो दाखोवपाचो. आम आदमी पार्टी आज इलेक्शन जिखपा आहा. लोकांक हें चेंज जें आहा ही चेंज करपाक लोक हाल रेडी आहा आनी हो डायवर्ट करपा लागून आज हें कित जालें तें तुमी चोयलां. ना म्हूण तेका अरेस्टूय केलें ना, ना म्हूण तेका डिटेनूय केलें ना. सो यू कॅन ऑल नाव अंडरस्टँड वॉट हॅज हॅपन्ड वॉज फॉर एवरी वन टू नो.